कडेन कित्याक आमकां दिसता हांवें हेल्प केलो, म्हाजें कर्तव्य केलें, म्हाका व्हडलो गाजोवपाचो म्हाका ना, पूण अशें करून दुसरे जेन्ना तेचें क्रेडीट घेता, काम कोण करता, आमी करता, पारंपारीक मच्छीमार करता, आनी क्रेडीट जेन्ना दुसरो घेता तेन्ना कितें तरी म्हाका दुख्ख भोगता. हांवें केलें आनी तेणी क्रेडीट घेवप, पूण हें कोण करता? म्हणजे तांकां कोण तरी लागीं आसा पळय ते व्यक्ती करता. आमकां तशें करपाचें ना. पूण इतलेंच म्हणटा, पूण कोण पावलो, कोणी केलें, निदान तरी त्या वेळार जर म्हाका दिसलें खरेंच म्हाज्या भावान जर केलें आसत जाल्यार तेकाय जर म्हाजो खंय तरी हायलायट जर जालो न्ही, तेका म्हाका खंय तरी हांव येयलो, हांव सेफ केलो, म्हाका तेका एक आनंद तयार जाता. म्हणून तेका आनी फोर्स मेळटा की आपूण हें काम करपाचें. करूंक ना म्हणून आपूण करचो ना ही गोश्ट सोडात, पूण ते तरी सुद्दां ते आमच्या रक्तांत ना. आमी झुजपी मनीस, मनशा कडेन न्ही, दर्या कडेन झुजपी मनीस, म्हणून आमी पारंपारीक मच्छीमार. म्हणून हांव हे दोन शब्द तुमी आमकां हांगासर आपोवन आमकां तुमी सत्कार केलो, तेका लागून तुमकां कोटी कोटी खरेंच प्रणाम आसा. धन्यवाद. हांव रुपेश जुवटकर बेतलांतल्यान. जाल्यार गेल्ल्या म्हयन्याक एक बोट पडली आमच्या खांडी कडेन बोट पडली. म्हाका फोन येयलो सारको 11:15 सुमार. फोन येयलो आनी म्हाका सांगपाक लागले की बोट बुडला, मातसो हेल्पाक यो म्हणून. मागीर रातचे 11:15 सुमार मागीर तसोच उठलो, बायलेक सांगलो हांवें मातसो वयता हेल्पाक म्हणून, आनी तसोच उठलो. परत रिटर्न फोन केलो. हांव गेलो आनी म्हाज्या फ्रेंडाचे व्हडे आसलेले ते घेतले, आनी म्हाजो एक कजन भाव आनी एक दोग जाण गेले आमी. जाल्यार वचपाक मेळना मुखार, तशेंच वचपाक मेळना. ट्राय कर केली आनी गेले. पाग दिली बोटीक पाग दिली, दुसऱ्या बोटीक दिली पाग, आनी भितर वचपाक जायना म्हणटकीर हांव येयलो आनी तोंडाचेर रावलो. तोंडाचेर बरो वगत रावलो कशेंच वचपाक जायना म्हणटकीर हे सायडीन येयले आनी एक 4 मनशां घेवन आमी देगेक लायले आनी परत रिटर्न गेले. किरण मोर्जे बेतलांतलो. चडशें काम बुडपाचें, कोणा प्रॉब्लम जाला तेन्ना बुडपा वचपाचें. त्या दीस पाट्यार आमच्या बोट लागलेली सकाळी पयलीं पात्रांक फोन मारलो म्हाका. त्या टायमार ती फ्लॅट जाल्ली, बोट फुटोन तर सामकी फ्लॅट जाल्ली. मागीर पात्रां म्हणपाक लागलो किरण मातशें हेल्प जाय आसलें तुजें. ओके गेलो आनी आपण करा त्रास जाता न्ही, तेका लागून म्हणपाक लागलो ते कितें आहा बोटीचें मोडन आसलें तें मातशें काडून दी आपल्याक म्हणून. ओके म्हटलो. सगळें तें माश्ट आनी तेगे चीम आनी रापण बी तेगे बांदून घेवन मागीर तेमी ट्रेनाचेर व्हरून वयर येयली. आनी तशेंच मागीर आनी 8 दिसान अलिफा बोट लागली थिंगा. अलिफा बोट लागली. पात्रान म्हाका फोन मारलो 10 जाली, 10 साडे 10 जाली. तेणें मातशें हेल्प केली आपल्या म्हणून. हांव मागीर कितें केलें 10 साडे 10 म्हजे फ्रेंड एक घेवन हांव हांगा गेलो. एक बोटीचेर गेलो हांव, ह्यो बांदाचेर आसलो. हांव गेलो रोप दिवपाक गेलो बोटीचेर फाग बी उडयली. फाग चुको. म्हाजें नांव सेबॅस्टियन जॉर्जिक्स. आयज आमी हांगसर एकठांय जाल्या 21 नोव्हेंबर 2025 ह्या दिसा. आनी हेचो मेन रिजन आयज वर्ल्ड फिशरीज डे आहा. हो दीस फ्रॉम 1997 सावन आयज पासून वर्ल्ड फिशरीज डे म्हणून मनयतात. 1997 ह्या वर्सा 3 दीस, दॅट इज 1920 and 21 नोव्हेंबर एक दिल्ली एक व्हडली मिटींग जाली. ती मिटींग आपयल्ली लेट इंडियेचे 2 खोडेगांठ नुस्तेकारा खातीर झगडपी मनीस हरेकृष्णा देबनाथ आनी फादर थॉमस कोचेरी हांणी दिल्ली जाल्ली. आनी तेणी खुबशा जो नियरली 23 कंट्रीज जे आसले थिंगसान आपले डेलिगेट्स न्यू दिल्लीक येयल्ले. आनी तेन्ना पासून निमाणो दीस जाल्लो तो 21 नोव्हेंबर 1997. हो दीस त्यांनी ठरयलें की एक दीस नुस्तेकारां खातीर आपले हक्क आनी पावर गाजोवपा खातीर हो एक दीस
आख्ख्या संवसारभर हो वर्ल्ड फिशरमॅन डे, हो वर्ल्ड फिशरीज डे हो करून मानवचो म्हणून. आनी तेन्ना पासून हो दीस सदांच वर्ल्ड फिशरीज डे नुस्तेकाराच्या हक्का खातीर भेटयल्लो दीस हो म्हूण आयज मनयता. आनी त्याच निमतान आज आमी हांगसर येयल्यात आनी हांगसर आज आमचे मदें आमचे नुस्तें मारपी भाव आनी भयणां जुवारी रिवर, मांडोवी रिवर, तशेंच साळ रिवर आनी अरेबियन सी हातूंतच्यान आमी एकठांय जाल्ले आसात. रामेदास कास्ट्रो आसलो भितर आज वर्ल्ड फिशरी डेज तर फिशरमॅन ग्रेवन्सी लोकांक कळपाक जाय आनी आख्ख्या गोंयांत तशेंच आख्ख्या इंडियेक जाण जावपाक जाय. फाटीं एक एक्सिडंट घडलो आनी त्या एक्सिडंटाक भलत्या मनशांनी सेफ केलें. एक टॉलर बुडलो रिवर साला मागताचे तोंडार मातशें मुखार आनी तो बुडलो तो 9 वरांचेर बुडलो. आनी आदल्यांक एक मुनी आहा सोयरी दायरे मागीर शेजार पयलो तर शेजार मनीस पयले पावले म्हणजे भितरकार आनी त्या मनशाक बोटीर वचोन रेस्क्यू केलें, सेफ केलें. तेजे उपरांत 4 वरांचे एकलो मनीस आतां बाणावचो. आमी हिंगा एकठांय जाला आयज वर्ल्ड फिशरी डे आनी पयलो आमी सेलिब्रेट केलो आमचो वर्ल्ड फिशरी डे ओडशेला. आतां हे फावटी आमी हांगासर कांपलार चिंतलें कितें की आमचे फिशरमॅन आहा जे भायन त्या फिशरमॅनांक जायतो त्रास जाला आनी जेन्ना आमी तिका इनवॉल्व जाले आनी आयज ते आमी एकठांय आसा देखून आमी चिंतले हांगासर आमी सेलिब्रेट करतलो म्हणून वर्ल्ड फिशरी डे आनी आयज आमी हिंगासर एकठांय जाल्लेले आसा. आमी तशेंच आमच्या बारा बेतुलांसान एक आसोलना बेतूलसान फिशरमॅन येयलेले आसा. तो दिवाळेचो एक येयलेलो आसा आनी ते बेतूलसान जे फिशरमॅन येयलेले आसा तांकां आमी आयज वर्ल्ड फिशरी डे आनी आमच्या युनियनान चिंतलें कितें तुमी जाण आसतले फाटीं एक व्हडलो आकांताची खबर जाली गोंयान एक टॉलर बुडलो बेतलान आनी तेजेर 27 जे काम करपी आसले तांकां रेस्क्यू केले आनी पूण ते रेस्क्यू करपी मनीस जे फिशर लोक आसलो तो सेपरेट आसलो आनी सो एकलो आपलें आयज नांव सगळ्या आख्ख्या वर्ल्डाक फेमस केलें तेणी आपणान वाचयले 27 जाणांक. पूण आमी थिंगा मेवले त्या फिशरमॅनाक थोडे आनी तेंच्या कडल्यान डिटेल घेतली आनी आयज थिंगा चिंतलें आमी तिचो आमी सत्कार करतलो. एक ल्हान व्हडलो न्हू मातशें ल्हान गमपाक जाय खरेंच गोंयकारांक त्या मनशांक त्या बोटी वयल्या मनशांक कोणी वाचयले ताका लागून आमी थिंगा आयज आपयलां आनी आमचे ल्हानशे एक तेंचो 5 जाणां सत्कार करपाक चिंतला की युनियना तर्फे आमी हय आमकां जाता ते भायन आमी ते सत्कार करताले. तशेंच आमचे कांपलेले फिशरमॅन आहा तेंचेय आमचे थोडेशें करपाक चिंतलां.